नमस्कार. गोवा देन एंड नाव हो एक क्विज बूक हाल्ली आमचे गोंयचे भोवमानेस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी आमच्या गोंय घटक राज्याच्या पूर्वसंध्येर रिलीज जाला. हे पुस्तक वट्ट 1000 प्रश्न आसा. ते प्रश्न तुमकां विंगड विंगड स्पर्धा परिक्षा देखीक केंद्रीय लोकसेवा आयोग, UPSC, राज्य लोकसेवा आयोग, गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, तशेंच विंगड विंगड प्रश्नमंजुशा ज्यो शाळा महाविद्यालयांनी पावंड्याचेर जातात त्यो तुमकां ताचो फायदो घेतलो. तातूंत आमचो इतिहास गोंयचो, तसो गोंयचो आमचो भुगोल, ज्योग्राफी, तशें आमचे करंट अफेर्स, तशें आमचे पॉलिटी, राजकारण, अशें विंगड विंगड मळाचेर उजवाड घालपाचो यत्न केला. हें प्रकाशन हें आमचे तरणाटे पिळगेचे भुरगे आसा पळय तांचे खातीर एक वरदान अशें ठरतलें. आनी ताजे खातीर आमचे साहील प्रकाशन आनी तांचे पब्लिशर निलेश कुकडे हांकां आमी खूब तांचे आभारी आहा. कारण ते एक उपक्रम गोंयान पयले खेपे असो उपक्रम घेतिल्लो आसा. ते संदर्भान आमचे गोंयचे सगळे जे भुरगे जे आतां स्पर्धा परिक्षांनी आनी खंयच्याय आपले जिणेंत जर उजवाड घालतलो, गोंयच्या संदर्भान म्हायती घेतलो जाल्यार तें पुस्तक खऱ्या अर्थान एक मेजवानी कशी अशी थारतली अशें आमी म्हणटा मागता. आनी तेच हातूंत वाटचाल भुरग्यांनी करची. कारण तांणी फक्त पुस्तकी ज्ञाना पुरते रावचें न्ही. एकाडेमीक मॅटर दे हॅव टू गो बियॉन्ड एकाडेमीक मॅटर. आनी अवांतर वाचना खातीर हें पुस्तक एक सामकें योग्य आसा.